Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मगोन वेंचणुकेची तयारी सुरू केल्या. 15 मतदारसंघांनी वावर सुरू. युतीचे कितें ते खंय वेंचणूक लागीं पावता तेन्ना पळयतले. मगो पक्ष 15 जागांचेर सध्या काम करता. उमेदवार तशे निवडिल्ले आसा. फक्त आमी वचूना, आमी म्हाका दिसता मेच्या 15 तारीख पर्यंत हें काम फुडें चालू करतले आनी गोंयभर परत एकदां मगो पक्षाची ताकद ही आमी दाखयतले. युती बिती जें कितें आसा तें 3 म्हयने किंवा 2 म्हयने पयलींच ठरता. युती जातली म्हणून आपूण न्हिजून रावू नये. पक्षाचें कार्य हें आमचें सदांच चालू आसता. आमदार अपात्रता याचिकेचेर सभापतीन खंय बेगीन निकाल दिवचो. सुप्रीम कोर्टात 6 तारखेक याचिका येता. जे अपात्रता याचिका मगो पक्षाच्या आमदारान घातिल्ली आसा त्याचेर सभापतीन फाल्यां निर्णय दिवपाची गरज आसा. कितलीशी हियरिंग घेतली, कितलेशे फावटी आपयले. हियरिंग जर कंप्लीट जाला आसत जाल्यार तो निकाल ताणें दिवपाची आवश्यकता आसा. कारण आमची दुसरी याचिका आसा ती आमी सुप्रीम कोर्टान घातल्या, ती 6 तारखेक हियरिंगा येतली. पालसऱ्या मगोन उदकाच्यो टाकयो वाटल्यो. उदक सरकारी टँकरांतल्यान भरून घेवपाचें. आमी ही टेम्पररी योजना तुमच्या खातीर हाडली, कारण हांव पळयता सगळे जाणां बेरलां कळशे सगळे दवरून ह्या टँकरांतल्यान उदक घेता आनी तें उदक पावना. उदक हें पयलें आमकां, उदक शिवाय आमी दिवंक शकना. त्या खातीर हांवें तेंचे कडेन प्रश्न मांडलो की बाबा तुमकां हांव 500 लिटराची एक टाकी प्रत्येकाक दिता, तुमी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जे टँकर येता ते टँकरांतल्यान भरून घेयात. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.